कलाक आदमी तुम्ही म्हणता तो तुमचेर घालता तुमच्यांचेर घालता अशें कितें आसा पयलीं सुवातेर कला एकेडमी जेन्ना काम चालवलां हांव मनीसर नासलो हांवें काल ऑलरेडी म्हाजें बायक दिल्लें आसा तातूंत विचारता म्हणून परतून सांगता जी गोश्टी जाल्यो म्हजे पयलीं जाल्ल्यो आनी म्हाजे चीफ इंजिनियर पी सी जे आसा कनेक्टेड हो हेड ते नाशिल्ले तेगेले ट्रेनिंगाक ते काल राती येयल्या हांव ती फायल म्हाजे कडेन ना ती फायल आपयतलो आनी जें कितें तेणें कोणें एलिगेशन केलां कोण करता तेजें डिटेल इनवेस्टिगेशन करून म्हणजे म्हजे भितर इनवेस्टिगेशन म्हणल्यार हितूंनी कितें आहा हांवें केन्ना पळोवंक ना कित्याक म्हाका लागना हय तें काम पी डब्ल्यू एग्जिक्यूट करता कॉन्ट्रेक्टर कोणें अपॉयंट केलो कितें जालें हें म्हाका डिटेल खबर ना पूण एग्जिक्यूट पी डब्ल्यू करता म्हाका खबर आसा आनी त्यो गोश्टी जे ते एलिगेशन केलां की पी डब्ल्यू केलां हें कोणें केलां तें फाटले पी डब्ल्यू मिनिस्टर तुमी विचारल्यार बरें दिसतलें म्हाका तें म्हाका खबर ना म्हाका जर खबर आसपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता ती फायल हाडपून हांवें स्टडी करपाक जाय आनी तेजे फाटल्यान हांव कमेंट दितलो.